बेतूल वाठारांत कार चालकाचे नियंत्रण सुटिल्ल्यान कार रस्त्या कुशीक लावणली। कार चालक चिंचिणी सावन बेतूल वतालो खंय। हे सुवातेर अपघातांचेर नियंत्रण हाडपा खातीर हो रस्तो रुंद करपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते बेतूल हांगा आसात आनी बेतूल तुमी जाणा आसतले की आतां ONGCचो जो वीक आसा एनर्जी वीक ह्यो सद्याक फालच्यान चालू जावपाचें आसा आनी हेजी प्रिपरेशन जें आसा हें चालूच आसा। आनी आज आमी रस्त्यार पळयतात की इतली गर्दी जाले कडेन आसा, इतले ट्रॅफिक जाम जाले कडेन आसा की हांगा रस्त्या वयल्यान गाडी इतली वयतात की लोकांक खूब त्रास जाले कडेन आसा। आनी हेजेच म्हण हांगा हो जो रोड आसा हो चिंचिनीम साकून जो बेतला रोड गेला हो मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड आनी ह्या रोडाचेर वॉल्त खूब आसात आनी हे वॉल्त आसले कारणान खंय तरी एक धाकटी गाडी जी आसा 4 व्हिलर ही सायडीक पडले कडेन आसा आनी तो सुद्दां पडपाचें कारण म्हळ्यार ही जी शार्प टर्न आसात ह्या टर्नाचेर खंय तरी गाडी चड येवपा लागल्यो आनीक ह्या 4 व्हिलर गाडयेचो कंट्रोल जो आसा हो गेल्ले कारणान आज ही सकल पडले कडेन आसा। ही जी गाडी आसा ही मडगांवच्यान चिंचिनीम साकून ती बेतला वताली आनी ह्या वॉल्तार पावतरी खंय तरी ड्रायव्हरालो जो कंट्रोल आसा वो मिस जालो आनी ती गाडी सोमती सकल पडली। हांगा एक मायनर इंजरी आसा आनी कोणाक कांय जालें ना। ट्रॅफिक चड जाल्ल्यान हो एक्सिडेंट चड जाता आनी हो खूब वस्तीर आसा रस्तो ते वायटनींग करपा जाय आनीक वॉल्त चड आसा न्हू आनी चड टर्न आसात आनी सामको नेरो आसा सामको ते खातीर तो एक्सिडेंट जाता आनी ते कलवट बिलवट सारके इनकम्प्लीट आसा। गेले त्या फावटी सांगले कलवट सारके कर म्हणून इंजिनियरान ते आयजूक पासून केलें ना मागीर कितें करपाचें आमी आनी हे आतां वॉल्तार गाडी पडली हे कलवटाक लागून ट्रॅफिक चड जाता आनी एक्सिडेंट आनी एक्सिडेंट जातात। आतां एक गाडी पडल्या सकाळी हय मायनर इंजर्ड ना मायनर इंजर्ड जालें ओके पूण खंय तरी हांगा रोड रुंद करपाक कित्याक हांगा ONGC आसा पेरोल युनिवर्सिटी आसा इतली ट्रॉफिक वयता आतां फाल्यां आनी परवां आनी 3 दीस चड वाडटले ट्रॉफिक आतां इतली जाली आयज इतले। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार।